Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सृष्टी सुमेज तुम्ही कष्टातल्यानो आणि वसन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां विशेव दितलो. Sirach chapter 39 verse 22. तासो आशीर्वाद बरोवन उमतता ते न्ही बरी, मुय भिजयता त्या आवरा बरी. Numbers chapter 6 verse 24, 25 and 26. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आणि तुका सांभाळू. सरेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर पंखो. सरेस्पोर आपल्या मुखामोळ तुका दाखोव आणि तुका शांती दिव. Matthew chapter 8 verse 5, 6, 7 and 8. उपरांत जेजू कफरनहूमांत भितर सरतस एक शतपती ताचे सशी आयलो आणि विनंती करून म्हणालो, सायबा, मुझ्या साकराक हार मारल्या आणि घरान पडून तो कठीण वळवळता. जेजू ताका म्हणालो, हांव येवन ताका बरो करता. शतपतीन जाप दिवन म्हळे, सायबा, तू मुझ्या घरा भितर सोरूंक हांव योग्य न्ही. तू एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मकतेन करे. पाजल्या दोन दारेच्या तालवारी सड कातरूंक शकतात असले. प्राण आणि आत्मो संद आणि हाडाचो सार सहित मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत असा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आणि चिन्ह ते पारखिता. Luke chapter 5 verse 4 and 5. ताणे उलोवंक जाता सिमांक सांगले, दोन गूड उदकाक मुखार व्हर आणि मासली दवरूंक तुमची जाळां देवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्याव, पूण आमी कांयच धरले ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव दाळ देवयता. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आणि बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण. Joshua chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर. तातूंत बरयला ते तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सब कामांनी सुफळ जातलोय आनी तुका जैत मेळटले. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशा उलो मारतात, सरीसपोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवोसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आणि तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणे विश्वास दवरलो आणि ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, तुपल्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पोर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो.